स्पेशली आयज जी प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाक हांवें जी घाई केली ती म्हणल्यार एक इम्पॉर्टंट इशू आसा आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन. आमी आख्खे गोंयभर आमी पळयता आमची 40 कॉन्स्टिट्युन्सी आसा, बट आयज पळोवपाक गेले जाल्यार एकूच अशी मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी आसा खंय एवरी डे कितें नाल्यार कितें इशू आसा अगेन्स्ट द पब्लीक. खंय नाल्यार खंय लोकांक पब्लिकाक सतोवपाक लागून कितें नाल्यार कितें विशय घेवन हे जे रुलिंगान जो आमदार आसा तो घडीत हाडीत आसा. आयज गोंयांत कितलेशे विशय आसा, कोल हबाचो विशय आसा, कोल हँडलिंगाचो विशय आसा, हेवटेन डबल ट्रॅकिंगाचो विशय आसा, मोल्याचो विशय आसा, वालपय आमच्या IT पार्काचो विशय आसा, कॅसिनोचे इशू आसा, सनबर्नाचे इशू आसा. कितलेशे इशू आमचे आख्खे गोंयभर आयज हे विशय आसा. बट ह्या विशया भितर एक दुसरो विशय आसा म्हणल्यार तो आमचो मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचो जो आयज इलेक्शन जो रोल तयार जाता, जो नवीन रोल तयार जावपाचो आसा इलेक्शनाचो, हे कावन्सील इलेक्शनाक लागून कितें म्युनिसिपल कावन्सील इलेक्शन येवपाचें आसा लागीं आसा, ताका लागून जो रोल रेडी जावपाचो आसा ते विशयाचेर आयज एक प्रेस आसा. सगळ्यांत पयलीं म्हणटा तें खूब दूख लागता, कित्याक आमी पयला गेल्या ह्याच वर्सा 2020 फेब्रुवारीच्या 6 तारखेक जेन्ना हांवें एक एप्लिकेशन केल्लेलें आमच्या डायरेक्ट इलेक्शन कमिशनान दिल्ली, तशेंच आमचे चीफ इलेक्शन कमिशनर ऑफ गोवा, तशेंच आमचे ऑनरेबल प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया राष्ट्रपती भवन न्यू दिल्ली, आनी तशेंच आमचे जो कलेक्टर आसा डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर म्हणटा एक आमी, जो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर आसता तो आमचो कलेक्टर सावथ गोवाचो, हांकां 4 जाणांच्या नजरेक हाडून दिल्लेले हांवें फेब्रुवारीच्या 6 तारखेक 2020. आनी इनवर्ड कॉपी आसा, रिसिव्ड कॉपी आसा सगळ्यांची, जांकां आमी लेटर बरयलेले ऑब्जेक्टींग. कित्याक तेन्ना तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें तेन्ना 1,256 नांवां डिलिशनान काडलेलीं. आनी तेन्ना आमी काँग्रेसीचे तर्फे जेन्ना हे आमकां उजवाडाक येयले बाबा अशीं अशीं नांवां डिलीट करपाक सोदता म्हणून, तेन्ना आमी थंयसर मोर्चे आयले, मामलेदाराचेर मोर्चे आयलो, डेप्युटी कलेक्टराचेर येयलो, कलेक्टराचेर येयलो, इलेक्शन कमिशनाक हांव, आमचो पार्टी प्रेसिडेंट, आमचो CLP लिडर दिगंबर कामत, गिरीश चोडणकर, हे आमी सगळे जाण मेळ्ळे तांकां आनी तांच्या नजरेन हाडून दिले बाबा मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन अशीं नांवां डिलीट करपाक लागून फुडाकार घेतलेलो आसा आनी हे डिलीट करपाचो प्रोसिजर चालू आसा. जेन्ना कलेक्टरा कडेन जेन्ना सगळें आमी एक्सप्लेन केलें, आमची बाजू मांडली, ताका सांगलें अशीं अशीं नांवां ही डिलीट करपाक सोदता आनी हे ऑब्जेक्टर कोण आसा, कोणें ऑब्जेक्शन हाडलां, हे सगळें तेजे नजरेक जेन्ना दाखयलें तेन्ना तेजे भितर इन्क्वायरी केली. तेन्ना डेप्युटी कलेक्टर मामलेदाराक तेन्ना आफोवन हाडले आनी तेजेर बाबा डिटेलान इन्क्वायरी आपल्याक सगळो रिपोर्ट जावं म्हणून सांगलो. आनी तेन्ना ती नांवां जी जेन्युइन नांवां आसलेलीं, जे कोण एक्सपायर जाल्लेले, जे कोण पोर्चुगीज पासपोर्ट केला, हेंची नांवां डिलीट केली आनी बाकीची जी नांवां आसलेलीं ती तशी नांवां उरलीं. आनी त्या टायमाचेर तुमकां मुद्दाम दाखोवपाक सोदता जी नांवां ऑब्जेक्टर म्हणून जी नांवां जी ऑब्जेक्शनाचेर घातली. आतां कितें आसता, जेन्ना आमचो BLO आसा, आमचे 29 BLO आसा मुर्मगांवान, कित्याक मुर्मगांवान टोटल पार्ट आसा आमचे 29 पार्ट आसा. एवरी पार्टान एक BLO आसा. हे BLOचें काम आसता बाबा तो मनीस थंय रावता काय ना रावता हे सर्वे करपाचें BLOचें काम आसता आनी तेज्या लागून हो BLO अपॉयंट जाल्लो आसता. तेजे वर्किंग आवर्स आसता ते आफ्टर 5 o'clock आनी सॅटर्डे संडे सुद्दां तो काम करता. सो BLOन हे नजरेक हाडून दिवपाचें आसता की बाबा हो मनीस हांगा रावना तेन्ना. बट हांगा कितें जालां आमच्या मुर्मगांवान, हांगा मुर्मगांवान इंडिविज्युअल आपल्या स्वताच्या स्वार्थाक लागून इंडिविज्युअल लोक हांगा ऑब्जेक्शन हाडटा. आतां हांव तुमकां मुद्दाम ऑब्जेक्टराची लिस्ट दाखयता. हांगा पळय ऑब्जेक्टराची नांवां तुमी पळयलें जाल्यार ऑब्जेक्टर कोण, लिओ रॉड्रिगीस. हांगा ऑब्जेक्टर कोण, लिओ रॉड्रिगीस. आख्खे 200 नांवां एक मनीस ऑब्जेक्शन घालता. ऑब्जेक्शन एक मनीस घालता. ही पळय ह्यो 3 पेजीस जाल्यो, 4 पेजीस जाली, सगळे फक्त तुका लिओ दिसतले. तेज्या उपरांत येता आमचो दुसरो येता तो मुरारी बांदेकर. हो पळय हो तुका आतां ही पेज पळोवपाक गेल्यार तुका फक्त मुरारी बांदेकराची दिसतली. आतां तुमकां दाखयता मुरारी बांदेकर. हे पळय हे फूल आसा ते मुरारी बांदेकर. ही फूल आसा तुका दिसता ती मुरारी बांदेकर. अशे वॉर्ड नंबराचे 4चे आसा नांवां आसा ती फक्त दामू कासकर. दुसरी पार्ट नंबर 3ची आसा तो शेशी परब. सो अशे तेंचे जे कावन्सिलर आसा ते कावन्सिलराक घेवन तेंच्यांनी जे आमचे वोटर जे तेंच्या वांगडा ना
जे BJP वांगडा जे वोटर ना तेंची नांवां डिलीट करपाक लागून हेंच्यांनी हो फुडाकार घेतलेलो आनी तेन्ना मागीर हांवें ते इशू करून ते सांगून तेन्ना मागीर ती थोडीच नांवां डिलीट जाली आनी बाकीची नांवां आसा तशी नांवां भितर उरली. आयज परिस्थिती अशी जाल्लेली आसा परत एकदा कित्याक आतां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा कित्याक परत 800 नांवां आतां डिलिशनाक काडलेली आसा. न्यू लेटस्ट 800 नांवां आतां डिलिशनाक काडलेली आसा आनी ही काल जेन्ना म्हाका कळ्ळें 800 नांवां परत डिलिशनाक काडलेली आसा तेन्ना हांव वचून मामलेदाराक मेळ्ळो, जो आमचो मामलेदार आसा धिरेन बांदोडकर ताका मेळ्ळो, तसो डेप्युटी कलेक्टर जो सचिन देसाय आसा ताका मेळ्ळो. काल सांजचो वचून हांव कलेक्टराक मेळ्ळो, आमच्या लिडर्साक मेळ्ळो, CLP लिडराक दिगंबर कामताक मेळ्ळो, गिरीश चोडणकराक पार्टी प्रेसिडेंट ताका मेळ्ळो. तांकां सगळ्यांक हांवें एक्सप्लेन केलें कित्याक हांगा मुर्मगांवान बाबा हें कशें चल्लां तें. सो हें लिस्ट आतां 800 जे डिलीट करपाचें आसा ते अजून पर्यंत BLO कडेन पावना. हांव कितें म्हणटा, नांवां डिलीट करपाचो कायदो कोणाचो? BLOचो. आयज BLOक सायडीक दवरलेले आसा आनी डिलिशनाक जे फुडाकार घेता ते तेंचे स्वताचे कावन्सिलर थंयसरले, जो मुरारी आसा, जो लिओ आसा, जे शशी परब आसा, हे जे आसा पळय तेजे चमचे म्हणटा हांव तांकां, चमचेपणां करता पळय ते तसले लोक तेजे वांगडा आसा. आयज तुमकां मुद्दम हें दाखोवपाक सोदता की ही नांवां पळया तुमी कशी डिलीट मारलेली आसा. एका रोलानसून कितलीं नांवां डिलीट मारलेली आसा ही सगळी डिलीटेड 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 डिलीटेड. ही तुमकां नांवां मुद्दम हांव तुमकां दाखोवपाक सोदता कशी डिलीट मारलेली आसा. ही पळय रोलांचेर कशी नांवां डिलीट मारलेली आसा. अशें सगळो आख्खो रोल पळयलो तुमकां फक्त डिलिशन मेळटलें. आमचे मुर्मगांवाचे टोटल वोटर जे आसा ते 20,000 वोटर आसा, 20,000 वोटर आसा. 20,000 लास्ट टायम 1,200चेर ते जेन्ना डिलीट करपाक फुडाकार घेतलो तेन्ना हांवें ऑब्जेक्ट केलें आनी तेन्ना आमकां इलेक्शन कमिशनरान स्वता सांगलें कितें बाबा जेन्ना एक पॉप्युलेशन आसता पॉप्युलेशनाचे 2%च्या वयर, आतां समज एक 20,000 आसा वोटींग, 2%च्या वयर जेन्ना नांवां डिलिशनाक येता जाल्यार तांकां कसलीच ऑथॉरिटी ना डिलीट करपाक. ते डिलीट करपाक आमचें परमिशन घेवचें पडटा म्हणून. आनी जेन्ना लास्ट टायम 1,200 एबाव काडली 20,000चे पॉप्युलेशन आनी 1,200 जाल्यार पर्संटेज कितली वयता? मोर दॅन 6% वयता, 5 to 6%चेर पावता. जेन्ना 5 to 6% तूं एक कॉन्स्टिट्युन्सीची नांवां डिलीट करता हो खंय तरी इल्लिगली चल्ला, हो इल्लिगली डिलिशन आसा. आतां तेंच्यांनी 800 नांवांक घातलेलें आसा. सो हे सुद्दां 800 नांवां आसा ते इल्लिगली करता फक्त पॉलिटिकल मायलेज मेळपाक लागून, फक्त पॉलिटिकल बेनिफीट घेवपाक लागून हेंच्यांनी ही नाटकां ही चालू केलेली आसा. आयज ही जी नांवां डिलीट तुमकां दाखयलेली आसा खंयच्याच मनशाक इवन BLO, मामलेदार, कलेक्टर, इलेक्शन कमिशनाक सुद्दां रायट ना कोणाक डिलीट करपाक. कोणाकूच रायट ना डिलीट करपाक. डिलीट करपाक रायट आसा म्हणटा ती फक्त जी नांवां आसा जो मनीस एक्सपायर जाता, जो मनीस एक्सपायर जाता ताका ते डिलीट मारूंक शकता. जो मनीस पोर्चुगीज पासपोर्ट घेता ताका ते डिलीट मारूंक शकता. जे एक बायल एक चेडू मनीस जेन्ना लगीन जावन वयता दुसरे कडेन वयता, दुसऱ्या गांवांत तेजें नांव एनरोल जाता तेन्ना ताका ते डिलीट मारूंक शकता. जो मनीस त्या घरान मेळना या तांकां तेजो कॉन्टॅक्ट जायना त्या मनशाक ते केन्ना डिलीट मारूंक शकना. त्या मनशाक तेंच्यांनी करच्या कायद्या प्रमाणे शिफ्टेड म्हणून घालचें पडटा. शिफ्टेड हो कायदो आसा. आनी आयज आमी पळयता जाल्यार शिफ्टेड खंयसरूच ना, सगळीं नांवां डिलीट मारलेलीं आसा. आयज हे जे काम करतात ते कायद्या प्रमाणे काम करना. जे आमचे मामलेदार आसा, डेप्युटी कलेक्टर आसा, हे सगळे BLO आसा ते म्हाका खंय तरी दिसता की पॉलिटिकल प्रेशराच्या अंडर काम करता. जो हांगलो स्थानीक आमदार आसा मिलिंद नायक, जो अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा तेज्या प्रेशराचेर काम करता अशें खंय तरी दिसून येता. जेन्ना लास्ट टायम जेन्ना इन्सिडंट जालो तेन्ना हांगा एक तो मामलेदार आसलेलो शाहीश श्रीपाद नाईक, तो मामलेदार आसलेलो. आनी जेन्ना ही नांवां तेजे कडेन डिलिशनाक गेली, जेन्ना आमी तेजेर एज्युकेशन केलें ताका वचून मेळ्ळें, जेन्ना तेन्ना आमी पोटोवन दिलें जाल्यार ताका तें कळ्ळें बाबा खंय तरी बाबा हें सांगता तें सारकें म्हणून, अशें जावंक शकना म्हणून. आनी जेन्ना ताणें डिटेलान स्टडी केली जाल्यार ताका कळ्ळें बाबा ही जी डिलिशनाक ऑब्जेक्शन घातल्या ती बोगस म्हणून. आनी तेन्ना ताणें ती नांवां डिलीट करूं ना. तेन्ना नांवां डिलीट करनासतना रावलो कित्याक तो म्हणपाक लागलो आपूण नांवां ह्या लोकांची डिलीट करूंक शकना. एक मनीस ऑब्जेक्शन कोण घालता? एक शेजारी घालता, एक BLO घालता. हांगा इंडिविज्युअल मनीस, हे मनीस कोण? हे पॉलिटिकल बॅकग्रावंडाचे मनीस, हे कावन्सिलर एफिलेटेड टू अ पॉलिटिकल पार्टी, हे चमचे, एका मिनिस्टराचे चमचे लोक हे ऑब्जेक्शन घालता. आनी तेजेर कोण कार्यवाही करता? हे मामलेदार, डेप्युटी कलेक्टर. तेच्या लागून BLO फक्त पॉलिटिकल प्रेशराचे अंडर. सो जेन्ना शाहीश श्रीपाद नायकाक कळ्ळें बाबा हें ना, तेणें स्टॉप केलें.
ते डिलीट करपाक दिवना तेणें आनी हांव ताका शाबासकी दिता त्या टायमाचेर कित्याक तेणें आयकलें कित्याक हांव ती केस कोर्टान घेवन गेल्लो ही डिलिशनाची आनी सगळ्यां कडेन घेवन गेलो म्हणून तेंचे प्रेशर हाडून तेणें तें डिलिशन तेन्ना करून तेज्या लागून ताका हांव वालोर दिता आनी तेज्या उपरांत तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें तेज्या उपरांत तुमकां सगळ्यांक खबर शाहीशान आयकना जालो म्हणून मिनिस्टराचें आयकना जालो म्हणून शाहीश स्थानीक आमदाराचें आयकना जालो म्हणून शाहीश तेजो स्वताचो थंयचो PA पयलींचो PA आतां कितें आसा म्हाका खबर ना तो लिलाधर खोडसुयेकर म्हणटा तो स्वता ताका वचून शाहीशाक वचून शाणपणां सांगली तेजें ताणें आयकुना शाहीश श्रीपाद नायकान ते लिलाधर खोडसुयेकराचें सुद्दां आयकुना ताका परत परतो रिटर्न धाडलो लिलाधराक तेंचे तोंडाक तोंड जालें थंय कित्याक तो मिनिस्टराचें आयकनासलो म्हणून आनी तेन्ना ताका जेन्ना जाकळ्ळें आनी जेन्ना तेणें वचून लिलाधरान मिनिस्टराक सांगलें अशें अशें ताणें आपल्याक इन्सल्ट केलो सगळ्यांच्या फुड्यान तेज्या लागून आयज त्या भुरग्याक शाहीश श्रीपाद नायकाक ट्रान्सफर मारलो थंयसून वालोर दिता त्या भुरग्याक हांव मामलेदाराक कित्याक तो ट्रान्सफर सुद्दां मारून तो ओग्गी तोंड बंद करून तो आयज तिसवाडी गेल्लो आसा म्हापसा आसा तो आयज ट्रान्सफर जावन तो बार्देसान गेल्लो आसा म्हापसा बार्देस तालुक्यान गेल्लो आसा आयज थंय गेला तो ओग्गी आसा थंयसर एक जाप काडना बट खंय तरी ताणें आमकांय सांगलेलें आसा की बाबा अशें अशें आपले कडेन घडलेलें आसा म्हणून आनी ह्या मनशान जे शाहीश श्रीपाद नायक ताजो बापूय जो श्रीपाद नायक आसा आमचो सद्या खासदार आसा पयलीं 2007 जेन्ना हो मिलिंद नायक तिकेट सोदतालो भाजपाची BJPची तिकेट सोदतालो तेन्ना होच श्रीपाद नायकाक लागून ताका तेन्ना तिकेट मेळ्ळी तेणें विसरूंक जायना हांव धर तो विसरला जाल्यार हो गद्दार म्हणटाय ते मिलिंदाक हांव गद्दार म्हणटा कित्याक ज्या मनशान तुका वयर काडला ज्या मनशाक लागून तूं आयज ह्या लेवलाचेर पावला आयज तूं मिनिस्टर जावपाक पावला आयज तेज्या चेड्याक तूं फक्त तुजें आयकना तो कायद्या प्रमाणे वयता म्हणून तूं ताका ट्रान्सफर मारता असलो मनीस जे मनीस आपले पास्ट विसरता जे मनशान आपल्याक हेल्प केल्लो आसा आपले फाटले विसरता ताका गद्दार असलो टायटल तेजे शिवाय म्हाका दिसता कसलोच टायटल आमी दिवंक शकना आयज ह्याच आमदाराचेर तकलेर हो पावर मारलेलो आसा आयज ताका ते तकलेर पावर मारल्या कारण ताका ते सोंसपाक जायना आपल्याक कोणें ना म्हटलेलें आनी आयज तेज्या लागून जेन्ना मामलेदाराक काल मेळ्ळो धिरेन बानवलेकर आनी तसोच आमचो डेप्युटी कलेक्टर तेन्ना तेंचे कडसून म्हाका कळ्ळें की ते प्रेशराच्या अंडर काम करता म्हणून ते अजाप जाले म्हाका कशें कळ्ळें की म्हणून 800 नांवां डिलिशनाक काडपाचें आसा म्हणून कित्याक ते आतां कालच्यानूच तेंच्यांनी कंप्युटराचेर फीड करपाक लागलेलें आसा आनी ते लिस्ट काडून ते BLOक दिवपाचें आसा आनी BLO वचून सर्वे करपाचें आसा हांगा उलटें चल्लां BLOचें काम आसता सर्वे करून हाडून काम नांवां मामलेदारा कडेन दिवपाचें बट हांगा अशें चल्लें आसा ऑब्जेक्शन हाडटा ह्या नांवाचेर आनी मामलेदार ती नांवां काडटा आनी BLOक दिता बाबा वचून चॅक करा म्हणून आनी चॅक करतकूच BLOकूय अशें प्रेशरायज केल्लेलें आसा ह्या आमदारान जो मिनिस्टर आसा आपलो पावर यूज करून अशें प्रेशरायज केलेलें की BLO रिपोर्ट दितना कसो दिता नेगेटीव रिपोर्ट दिता बाबा हो मनीस थंय रावना म्हणून सर्वे करना कांयच करना एक सर्वे जायना लास्ट टायम की सुद्दां सर्वे कशी केला BLOन कशी केला सर्वे लास्ट टायम की व्हयलान डायरेक्ट हॉलाचेर चिपकेला जितली नांवां आसलेली दुरीक आसा दुरीकाचेर जे BLO जे स्टेशन आसा आमचे वोटींग स्टेशन जे बाबा बूथ आसतात त्या बुथाचेर वचून त्या स्कुलान स्टीक केला नोटीस बोर्डाचेर अरे ज्या मनशाक तुमी नोटीसी काडटा डिलिशनाक लागून तुमचो कायदो तुमचो हें जाता रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता कित्याक त्या मनशा कडेन ती नोटीस पावोवपाची त्या मनशा कडेन तुमी काडटले आनी जनरल नोटीसी मारतले आनी मागीर सांगतले बाबा हेंच्यांनी कोणें कोण आमकां मेवना आनी कोण येवना फुडें म्हणून ते लोकांक कळना आनी तुका सांगता हांगा जे लोक आसा हेंची डिलिशन ती चडशी आमची बायणा एरियांची लोकांची काडिल्ली आसा आनी बायणा लोकांचे लोक जे आसा ते लेबर क्लास लोक आसा चडांत चड जे लेबर क्लास लोक आसा जी जेन्युअन आसा ती तुमी डिलीट केली मान्य करता म्हाका खंयचोच प्रॉब्लम ना जी घरां मोडली नॅशनल हायवेक लागून घरां मोडली ती तेंची डिलीट केली सगळ्यांची बरें आसा तेंची नांवां डिलीट कित्याक ते रावना थंय रावना बट तेंचे BLOचो रिस्पॉन्सिबिलिटी आसलेली ती घरां जी मोडल्या तांकां सोदून काडून ते खंय शिफ्ट जाला ते कित्याक तांकां डायरेक्ट डिलीट मारलें तांकां शिफ्टेड म्हणून घालूंक जाय आसलें तेंच्यांनी कित्याक ते ह्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन खंयच्या नाल्यार खंयच्या अलग अलग वॉर्डांनी रावपाक लागलेले आसा अलग अलग पार्टान रावपाक लागलेले आसा सो अशीं ही नांवां पावना सो हे BLOक सुद्दां हांव सांगता बाबा तुमी चडूय ते प्रेशराच्या अंडर काम करनाका तुमचें काम जें आसा तें प्रमाणीकपणान करा तुमी आमकां तुमचे कडेन कांयच प्रॉब्लम ना इवन मामलेदार डेप्युटी कांयच प्रॉब्लम ना प्रमाणीकपणान काम करा एक बाजू घेवन काम करनाका फक्त पावर हेजेर हे जातात काल जेन्ना हांव थंय मामलेदारा कडेन गेलो डेप्युटी कलेक्टरा कडेन गेलो
आमदाराक कळ्ळें की हांव येवन थंयसर बोवाळ घालून गेला म्हणून, कलेक्टराक मेळपाक गेला म्हणून. सोमते सांजचे 7:30 8 3 बॅच करून 7 7:30 8 3 बॅच करून 29य BLOक आफोवन येयलो. सगळ्यांक आफोवन येयले बॅच वायज 10 जाणांचे बॅच केले आनी 29य BLOक इन्स्ट्रक्शन दिल्लेले आसा, तुमी कांय भिवपाची गरज ना, आपूण तुमच्या फाटल्यान आसा. जी नांवां तुमचे कडेन येतली डिलिशनाक ती आख्खी नांवां तुमी डिलीट करपाची म्हणून. हांव ताका चॅलेंज करता मिनिस्टराक, कापासता आसता जाल्यार करून दाखोवची. आनी हांव तुका म्हाजी कापासता दाखयता, एक नांव डिलीट करपाक दिवपाना. कित्याक ही जेन्युअन नांवां आसा. फक्त हे इलेक्शन येता, कावन्सील इलेक्शन येता आनी कावन्सील इलेक्शनाक तुमी डिफीट जावपाचे आसा या कितें जावपाचें आसा, तुमकां कसलो भंय आसा म्हाका खबर ना. अरे खेळटा जाल्यार एक ग्रावंडाचेर आमी खेळटाले इक्वली खेळा. असली फाटल्या बॅकडोरांसून भायजणपणां करनाका, नालायकीगिरी करनाका, नालायक जावं नाका. सारकें फेस टू फेस खेळा. असली नांवां डिलीट करून बाकीचें कितें करून हें करनाका. तसली करपाक गेलो जाल्यार हांवूय खूब करूंक शकता. बट आयज प्रमाणे आमी प्रमाणीकपणान काम केलेलें आसा. हे पॉलिटिक्सान आसा हांव कितलींशीं वर्सां, 25 वर्सां जालो. 95सून हांवें स्टार्ट केलो म्हजो कॅरियर. 25 वर्सां जालो. खूब त्रास काडले पॉलिटिकल ह्या लेवलाचेर पावपाक. 2दा डिफीट जालो. तरी पासून कापासतात दवरता. आजुनी लोकांक लागून हांव वावरता. लोकांच्या फुड्यान वयता, लोकांचो इश्यू घेवन भोंवता. आनी म्हाज्या जाग्यार आनी कोण आसलेलो ओगी घरा कडेन बसपाचो. म्हाजे कडेन ती दम आसा म्हणून आसा हांव फिल्डान. कित्याक हे सोशल वर्क करपा लागून एक म्हाका उमेद येता, म्हाका मनानसून तिजो हे येता, आनंद मेळटा, हॅपिनस मेळटा म्हणून हांव ह्या फिल्डान आसा. पयशे करपाक आनी फटिंगपणां करपाक हांव ना ह्या फिल्डान. आनी तांकां सांगपाक सोदता, हे जे फटिंगपणां करता पळय, हे जे आसा पळय थोडे तेजे चमच्या नांवां येता, उतरां येता, वायट उतरां येता, बट ती घेवपाक शकना. हे जे नालायक लोक आसा पळय चमचे तेजे वांगडा जे भोंवता तांकां हांव सांगपाक सोदता, बाबा तुमचें पयलीं घर सांबाळा आनी मागीर तुमी भायल्या लोकांची नांवां डिलीट करपाक फुडें सरा. सांगपाक सोदता मुद्दाम हांव तुमकां एक रोल दाखयता तुमकां हांव. हे रोलाचेर तुमकां हांव मुद्दाम नांवां दाखयता. हो न्यू लेटस्ट रोल. ते सुद्दां अजाप जाताले हो रोल म्हाका खंयसून मेळ्ळो काय म्हणून. हो न्यू रोल आमचो लेटस्ट, आजून भायर पब्लीक जावना. पब्लीक जायनासतना हो रोल म्हाज्या हातीन आसा. ही नांवां तुमकां दाखयता. ही पळय नांवां पळया. कृष्णा बांदेकर, राजश्री बांदेकर, मुरारी बांदेकर, नंदकिशोर बांदेकर, भक्ती बांदेकर, तेजी बायल हांगा ही पळय मानसी बांदेकर. अशी आख्खी मुरारीची जी फॅमिलीची जी नांवां आसा ती ह्या वॉर्डान आसा, वॉर्ड नंबर 8. ह्या वॉर्डान आसा, वॉर्ड नंबर 8, पार्ट नंबर 24. ही जी फुडल्यान आमच्या म्हाज्या ऑफिसाच्या फुडल्यान ही नायट बिल्डींग दिसता पळय, थंयसर ही तेजी नांवां एड्रेसाचेर आसा. आनी त्या फ्लॅट नंबराचो नंबर आसा F2. ह्या त्या फ्लॅटान आसा. 10 वर्सां पयलीं जेन्ना तेच्या पयलींसून ती थंय रावताली, तेजो बापूय रावतालो थंयसर. 10 वर्सां पयलीं हो फ्लॅट तेंच्यांनी विकला. हो फ्लॅट विकला, दुसऱ्या कोणाक विकला, ते दुसरी कोण रावता. तेजे ते एड्रेसाचेर आजून पर्यंत 10 वर्सां जालीं तेजें नांव आजून पयलीं थंय रिफ्लेक्ट जाता. ताका कसलो अधिकार आसा थंयसर नांव दवरपाचें. तूं रावता सड्याचेर, तूं रावता वाड्या मरे, तुजें नांव थंय शिफ्ट कर. तुका कसलो अधिकार ना थंयसर दवरपाक तुजें नांव. कित्याक तो फ्लॅट तुज्या नांवार ना, तुज्या बापायच्या नांवार ना, कोणाच्या नांवार तुमची कोणूच एक फॅमिली मेंबर थंय रावना. सो तेजें नांव कशें आसूंक शकता. BLO न्हिदला, मामलेदार न्हिदला, डेप्युटी कलेक्टर न्हिदला, ह्या मनशाचें नांव कशें आसा. हांव रावता हावसिंग बोर्ड कॉलनीन. म्हाजे भुरगेपण सगळें आमी हावसिंग बोर्डान केलें देस्तेरो. म्हाजें नांव आजुनूय थंय आसा. आयज आमची थंय सगळीं भुरगेपण तुका सगळ्यांक खबर आसलें. म्हाजो बापूय, म्हाजी आई, म्हाजे 3 जाण भाव, आमी, म्हाजी भयण सगळे जाण त्या फ्लॅटान रावताले. 2 फ्लॅट आसा आमच्या हावसिंग बोर्डान. आयज आमची फॅमिली व्हडली जाली. हांव लगीन जालो, म्हाजे भाव लगीन जाले, सगळे जाण जाले. आयज आमी सेपरेट जाले. आयज हांव दापोली रावता. बट म्हाजें नांव थंय आसा. थंय कित्याक आसा, कित्याक त्या फ्लॅटान म्हाजो आजून पर्यंत भाव रावता. म्हाजें आधार कार्ड, म्हाजें वोटींग कार्ड, म्हाजें ड्रायव्हिंग लायसन्स, म्हाजें पासपोर्ट सगळो त्या एड्रेसाचेर आसा. हांवें म्हाजें आजून पर्यंत केन्ना शिफ्ट करूं ना. सो तेज्या लागून म्हाजें नांव आसा. कित्याक म्हाजी थंय फॅमिली आजून पर्यंत फ्लॅट आसा तो आमच्या नांवार आसा. तुज्या भशेन आमी विकून वचना फ्लॅट आनी आजून पर्यंत हें नांव दवरता. हें दिसना मामलेदाराक. तशेंच दुसरी गजाल तुका सांगता. एका घरान ही पळय, एका घरान हावस नंबर हेवू 8 नंबराचेर, हावस नंबर 224/5, 224/5. ह्या घरान एका घरान 2 जाण भाव रावता. ह्या घरान 33 वोट्स घालून दवरलेले आसा. 33 वोट्स.
33 वोट्स आसा ह्या घरान, एका घरान. सो जे नांवां लास्ट टायमची डिलीट जाली, लास्ट टायमची नांवां डिलीट जाली, ती नांवां कितें केलां तेंच्यांनी, जो लिओ आसा तेणेन कितें केलेलें आसा, ती नांवां जी डिलीट जाली ती आतां कितें केलें ना आपल्या वॉर्डान घालून घेतलेली आसा. जो तेजो वॉर्ड आसा, हांगा वॉर्ड आसा थंयसर लिओ ती शिफ्ट, ती नांवां आतां थंयसर डिलीट मारली. डिलीट मारल्या उपरांत तेंच्यांनी आपल्याक जाय ते घालून जालें. ही रावता सगळीं जाण मांगरान, बट ही सगळीं नांवां आतां न्यू रोलाचेर लिओच्या एड्रेसीचेर घालून घेतलेली आसा. ती कट्टामट्टी चाल म्हणटा पळय त्या चाळीन भितर घालून घेतलेली आसा. सो अशें एकूच ना, अशे कितलेशे आसा. दुसरो आमचो वॉर्ड नंबर 7 जो नितीन चोपडेकर आसा, तेजे भाट आसा, त्या भाटान थंयसर ती चाल आसलेली, नितीनाची चाल आसलेली, थंयसर चाळ मोडली. कित्याक आतां थंयसर बिल्डींग बांदता खंय, ती चाळ बी मोडली आतां. बट त्या चाळी भितर अजुनी 100 नांवां आसा. 100 वोटर आसा जे थंय केन्ना रावना, कांयच ना, ते सगळे रावता आउट ऑफ गोवा, गोंयच्या भायर रावता. ही 100 नांवां आसा. आयज म्हाका जाय जाल्यार हेंच्या सगळ्यांचेर हांव ऑब्जेक्ट हाडटलो आनी हाडटलो. जर हे अशे गेम करता जाल्यार हांव हेंच्या सगळ्यांचेर ऑब्जेक्ट हाडून हेंकां हेंची औकात दाखयतलो. कित्याक आयज आमी जे लिस्ट काडिल्लें आसा हेच्या भितर आमकां 105 नांवां मेळ्ळा. फक्त ते भाटांची नांवां मेळ्ळा जी नितीनाच्या चाळीन रावताली ती, जी वोटर थंय केन्ना लायफान रावना. ती आतां चाळ आसा ती मोडल्या ताणें, कित्याक थंयसर तो कन्स्ट्रक्शन करपाक लागलेलो आसा, न्यू हे करपाक लागलो आसा. आयज अशा परिस्थितीन, आयज अशी परिस्थिती की गव्हर्मेंटाचो जो पावर मिसयूज करपाक लागलेले आसा, हे जे पावर मिसयूज करपाक एक वायट गजाल. जो पावर मिसयूज करून तुमी ही नांवां डिलीट करपाक सोदता. सो हांव सांगपाक सोदता, तुमी कितेंवूय करा, म्हाजे कडेन कापासतात आसा, म्हाज्या वांगडा लोक आसा, आनी लोकांक लागून हांव ह्या फिल्डान आसा आनी ह्या फिल्डान रावतलो. आतां दुसरें तेंच्यांनी स्टार्ट केल्लेलें आसा, आतां कावन्सील इलेक्शन, आतां ते जे वॉर्ड आसा, वॉर्ड आपल्याक कशें बेनिफीट जातले त्या प्रमाणे ते डिलिमिटेशन करपाक सोदता. जो वॉर्ड 8 आसा आनी 7 आसा, आतां 7चो 8 कसो घेवपाचो, कित्याक हो आतां जे आमी बसला ही रुक्मिणी हो 7 पडटा, 8 त्या रोडाच्या त्या सायडीक स्टार्ट जाता. सो आतां तेंचो प्लॅन जाला हो 8चो अप टू C बिल्डींग आसा तो 8 घेवपाक. 7चो जो आसा तो कमी करपाची वोटींग. तशेंच 3 नंबर 4 नंबराचो जो आसा तो 3 नंबरान, GRB आसा ती 3 नंबरान घेवपाची. सो अशें तेंचे आपल्याक कशें फायद्याक पडटले, आपल्याक कशें कन्विनियंट पडटले, हेजेर ते आतां प्लॅनिंग चल्लेलो आसता. हेजेर करपाक ना ही कशी सगळो पावराचो मिसयूज करून बॅक डोर म्हणटा पळय, फाटल्या दारांसून कशें फायदो करपाचो हें तेंचें चल्लां. 7 नंबरान समज वोटर आसा, 7 नंबर जर हांव एकट्याचो सपोर्टर जाल्यार तेजें नांव कशें काडून 7 नंबराचेर ते फक्त एक 2 फॅमिलीक काडून 8 नंबरान घालपाची, हो प्लॅनिंग चल्लेलो आसा. कित्याक हांवें तें लिस्ट पळयलां जे ऑलरेडी तेंच्यांनी करून मामलेदारा कडेन धाडलेलें आसा. जे 8 नंबरान 7 नंबरान रावता तांकां 8 नंबरान पडना, ते 7 नंबरान पडटा, तांकां आतां 7 नंबरानसून 8 नंबरान घातल्या 2 फॅमिली, कित्याक ती तेंची वोटर म्हणून. अशें तेंचे भितरले चल्लेलें आसा. सो जे रिजर्वेशन चल्लां ते डिलिमिटेशन जालां ते फक्त आपल्या फायद्या प्रमाणे. आनी आतां फुडें आमकां खबर आसा जेन्ना सिटां डिक्लेअर जातली, जेन्ना रिजर्वेशन जातले, आतां वॉर्ड नंबर आमकां मोर्मुगांव 1 to 9 आसा, हेच्या भितर ते लेडीज आपल्याक जाय ते करतले, OBC आपल्याक जाय ते करतले, ST जाय ते आपल्याक करतले. हांव म्हणटा जर तुमचे कडेन दम आसा जाल्यार पयलीं अनावन्स करून दाखया. लास्ट मुमेंटाक रावतले, लास्टाक, कित्याक सगळे कन्फ्यूज करून दवरपाक लागून. सो असो हेंचो प्लॅनिंग चल्लेलो आसा. ते कितेंय करूं, आमी तांकां चॅलेंज करपाक लागून, आमी तेंचे कडेन झगडपाक लागून आमी फुडें आसतले. आतां एक न्यू स्टायल स्टार्ट केलेली आसा आमदारान आमच्या मिलिंद नायकान. तेचे जे कावन्सिलर आसा आनी जे कावन्सिलराचे जे ताका सपोर्ट करना तांकां कितें करपाक लागला, एक 2 सपोर्टाक एवरी ट्युजडे मंगळार दीस आपल्या ऑफिसान आपयता. ऑफिसानसून तांकां गाडयेन बसयता आनी गणपतीच्या देवळान व्हरता बोगद्यार, आनी थंयसर व्हरून तांकां नाल्लार धरून शपथी घेवपाक लागलेले आसा. खूब आमच्या लोकांक, आमचे कावन्सिलर आपले जे सपोर्ट तेंच्या सपोर्टाक ना, खंयसर हाल्लेले आसा, जेंकां दिसता ते आपल्या सपोर्टाक ना, ते खंय तरी म्हाज्या सपोर्टाक आसा, हेंकां ते आतां व्हरपाक लागलेले आसा. एवरी ट्युजडे प्रूफ आसा, फोटो काडलेले आसा म्हाजे कडेन. हांव तांकां टायमाचेर एक्सपोज करतलो, इलेक्शन टायमाचेर तांकां व्हरून थंयसर शपथी घेवपाक लायता. नाल्लाचेर हात धर बाबा, तूं आमच्या वांगडा रावतलो, फक्त कावन्सिल इलेक्शन अप टू MLA इलेक्शन पर्यंत आमच्या वांगडा रावंक जाय. तूं गणपतीच्या देवळान शपथ घे, नाल्लाचेर हात धरून, तूं जो कितें आसा तो फुडार करपाचो, सगळीं कामां करपाची आपली जबाबदारी. आनी खंयच्या लेवलाचेर येयला रे तुमी नालायक सुद्दां वोट हांकां कमी, खंयच्या लेवलाचेर येयला रे. देवान सुद्दां सोडना हे लोक, हे लेवलाचेर पावला. कापासता झगडा रे, फुड्यान रावन झगडा रे.
माझे कडेन कापास आसा तुमी मिनिस्टर मरे गव्हर्मेंट तुमचो स्टेटाक गव्हर्मेंट तुमचो सेंट्रलाक गव्हर्मेंट आसा कापास जाल्यार 1 to 1 झगडा रे माझे कडेन झगडा आमच्या कडेन झगडा रे असली नालायकगिरी करनाका रे हे कितें रे खंयच्या लेवलाचेर फक्त तुमकां भंय आसा तुमी हरतले म्हणून आनी तूं हरतलो कित्याक तुजे जे स्कॅम आसा पळय तुवें जी पापां केल्लेली आसा पळय ते सगळे रेडी करून दवरलेले आसा तुकाय खबर आसा आमदाराक सांगपाक सोदता तुकाय खबर आसा जी तुजी पापां तुवें केल्लेली आसा ती सगळी दवरलेली आसा रेडी टायमान रावला तुका चॅलेंज करता कापास आसा फुड्यान यो आनी उलय नाल्यार केन्ना हांव तुमकां ओपन चॅलेंज यो म्हाज्या डिबेटीक वांगडा बस डिबेटाक तुजें कितें डेव्हलपमेंट केलां तुवें कितें आयज पर्यंत मुरमागो लोकांक केल्लेलें आसा हांव तुका सांगता फक्त भंय घालून दवरला लोकांक फक्त भिवून दवरता तो हे दाखयता नकली स्वरूप दाखयता चुट्टाचो स्वरूप म्हणटा तसलो हय तुका चॅलेंज करता ही आसा फटींगपणां ती बंद कर आनी ते तुजे चमचे आसा पळय ते मुरारी तो लिओ आनी ते शेशी परब दामू कास्केचे तेजे कावन्सिलर आसा बाकीचे चमचे आसा न्हू तांकांय सांगपाक सोदता नाल्यार काय चड जाले तुमचे फेस करता सारके फेस करा लिगली फेस करा असली फटींगपणां करनाका आनी परत एकदां हांव सांगता आमच्या मामलेदाराक डेप्युटी कलेक्टरान सगळे BLO तुका रिक्वेस्ट करता बाबा हेंच्या प्रेशराच्या अंडर रावनाका हेंच्या प्रेशराच्या अंडर काम करनाका तुमचे जे जॉब आसा गव्हर्मेंट जॉब ते सिन्सियरली काम करा लोकांचे बाबा खरेंच लोकांची नांवां डिलीट जावपाची आसा लोक ते रावना निशेध करा बट तेंच्या प्रेशराचेर रावन ही नांवां जी 800 नांवां तुमचे कडेन जी येतली मुरमगांवची तेंची डिलीट करपा लागून तुमी फुडाकार घेवं नाका कित्याक तुमकां सांगपाक सोदता कित्याक टायम पळयता देव आसा खंय तरी देवूय पळयता ही जर लोक कशे फटींगपणां करता ती सो तेज्या लागून हांव मागता एकदां तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन कित्याक बाबा सिन्सियरली तुमचें काम करा तुमी एक रिस्पॉन्सिबल पोजिशनाचेर आसा ज्या प्रमाणे शाही श्रीपाद नायकान काम केल्लेलें पळय त्या प्रमाणे तेजो एग्जाम्पल घेया बिंदास कोण कितें करता तें करुनी आपूण त्या मनशाक भिवपाना हे दवरा तुमचे कायद्या प्रमाणे काम करा कायद्याच्या भायर वचनाका आमीय सॅटिस्फायड आसतले सगळे जाण आसतले कायद्याच्या भितर रावन करा आउट ऑफ वे वचनाका इतलें सांगपाक सोदता